Sankushta sota tuga, Muskyan koden sota tuga, Kushan pora sota tuga, Sogle koden sota tuga, Dessa fantoru detta, Kalsamle utkar sota, Aisha dessa Jesus boso, Tukang dong nhau tên bề trôi thương, Sông cô xa đến sota tuga, Muskia cô đến sota tuga, Kushan po đến sota tuga, Sogle cô đến sota tuga. Kirit Bashin Magung Laila Lian Fernandes Saka Kankra पिडा जाल्या आनी आयज दुसरें ऑपरेशन आसा. बाद रगला वरवीं हें ऑपरेशन सक्सेसफूल जाल्यार किरीत भाशेन मागूंक लायला तिका आमच्या मागण्यांत आमी दवरुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुमिया जेसू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, मान्यावंत आग्नेलाच्या देण्या खातीर देवाक आमी दिन वासूया. साहित्य जाणांक आजून पाद्रांगला वरवीं ताच्या आस्कारीपणान मागून जायते जाणांक उपकार फाबो जाल्यात देखून दिन वासूंक लायला. कांकराची पिडा देखून बऱ्यो जाल्ल्यो आसात. त्याच बरोबर जायते जाणांनी तांच्या इंतेसांवां पासत बरे भलायके पासत आनी कोणेन हे मारेकार पिडेच्या काळांतूय ताचे वरवीं जायते जाणांक पेकोवणी फाबो जाल्या. हे सगळ्या देण्या खातीर दिन वाचतना किरीत भाशेन आमी मागुया बेगीनूच हो सांत कोरोनाचो वावर रोमांत चलता तो शेवटाक पावूंक आनी आमकां मान्यावंत आसा तो भक्तिवंत जावंक फ्रॉम वेनरेबल टू ब्लेसड हेंच मनान दवरून दिन वाचनेच्या मनान हे मिसांत वांटो घेतना आमची ओस्कुताय आमची पातखां आमी ओळखून घेवया आनी आमकांच आमी तयार करुया बाबार्थान आनी मोगान हे मिसांत वांटो घेवंक. दूख धरून सगळीं बराबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पददार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मोना चितुरान तोंडार उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. हे पासोवपाक घेवन सुद्दां सांकवार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमचे सुरेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पददार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sonia, Kaglut Gur, Sonia, Kaglut Gur, Krista, Kaglut Gur, Krista, Kaglut Gur, Sonia. Kaglut Gur, Sonia, Kaglut Gur, Sonia, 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 Kaglut Gur. प्रार्थूया. देवा आमच्या मोगाड बापा,
तुज्या भुरग्यांक एका मनाची आनी एका काळजाची तूं करताय. जें तूं आमकां फरमायताय ताचो मोग करूंक आनी जें तूं आमकां भासायताय ताची आशा दवरूंक बोलेपणान आमकां फावो करूं. आनी अवतीर संवसारांत सर्गीच्या सदां तोगतल्या सुखाचेर आमची काळजां तीर करून दवर. हें आमी मागता आमच्या सुबिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सभे आनी पवित्र आत्म्या सभे एकवटान जियेतान राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. बागयोंत पावलून तेचोलनीकाराक बरयलेली पयले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, तुमचो बावाट पोल्योवन आमच्याच अडचणींनी आनी कोश्टां दुखां मोदें तुमचे विशीं आमकां बुजवण मेळ्ळी. तुमी सोम्या सोवे गोठ रावले म्हणटूच आतां आमकां जीव बोल्लो. ताचे पासत आमी आमच्या देवा मुखार इतलो व्हड संतोश भोगतांव. ते खातीर तुमचे विशीं आमच्यान कशें फावो ते पोरी देवाचे उपकार आठोवंक जायत. तुमचें तोंड पळोवंक आमकां मेलो म्हूण आनी तुमच्या बावाटा कितें उणें आसा तें आमच्यान बरोवन दिवंक जावं म्हूण आमी दीस रात ताचे लागीं जोबोर परतून मागता. खूद देव आमचो बाप आनी आमचो सोमी जेजू, आमी तुमचे सोरी पावोशे करूं. जसो आमी तुजो मोग कोत्ताव तसोच तुमचो मोग एकामेकांताय आनी सगल्या मनशांताय सोम्यान सुबापणान वाडोवचो. सगल्या आपल्या भक्तां बरोबर आमचो सोमी जेजू येता तेन्ना आमच्या देवा आनी बापा मुखार तुमी शुद्ध निर्मोल आसचे खातीर तो तुमचे काळजां पवित्रतायेन तीर करूं. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. तुज्या मोगान आमकां दादोशी कोर सर्वेस्परा. सगलीं म्हणुया. तुज्या उतराक आमकां दादोशी कोर सर्वेस्परा. मनशाच्या पुता दुवानो चोलात परतून. ह्या एकाच उतरान मनशाक तूं परतून मातयेक धाडटाय. कालचो दीस येवन गेलो, रातचो एक फार सोरून वेता. अशी तुज्या दोल्या मुखार 1000 वर्सां. जबाब. तुज्या मोगान आमकां दादोशी कोर सर्वेस्परा. आमचे दीस कितले थोडे ते आमकां विसरूंक दिवं नाका. तेन्ना आमच्या काळजान मेळटोली जानवाय. परतून ये सर्वेस्परा. केन्ना पर्यान रागा बोरीत रावतलोय. तुज्या चाकराची तुका चुचुरे दिसूं. जबाब. तुज्या मोगान आमकां दादोशी कोर सर्वेस्परा. दीस उदेता तुज्या मोगान आमकां दादोशी कोर. दिसाच्या दिसा आनंदान आनी संतोशान आमी उल्हासोशी कोर. सर्वेस्पराचे बोलेपण आमचेर देंवय. आमच्या हाताचो वावर सुफोल कोर. ओय, आमच्या हाताचो वावराचेर तुजो आशिर्वाद घाल. जबाब. तुज्या मोगान आमकां दादोशी कोर सर्वेस्परा. उद्गाराक सगलीं उबी रावया. Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy. Jesu
बापाचे उदोद ताच्या मोगाची कबरस जेजू काळोखा दुस्वाद आमकां बापाची पावके Sorvesporak soy soy Sorvesporak soy soy Sorvesporak soy soy Sorvesporak soy soy सर्वेस्पर तुमची सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. माथ्युया प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, तुमचो सोमी केन्ना येतलो तो तुमी नकळत, देखून जागृत रावात. हें मात जाणो जायत, केन्ना चोर येतलो तो घरकार जाणो आसलो जाल्यार तो जागृत रावतलो आसलो आनी आपलें घर फोडून नागोवंक दिवचो नासलो. म्हणटच तुमी तयार रावात, कित्याक तुमी राबनात ते घडये मनशाचो पूत येतलो. घरांत आसलेल्यांक वखदार जेवण दिवंक दोनयान आपल्या घराब्याचेर सत्य दिल्लो विस्वाशी आनी शाणो चाकर तो कोण? आपलो दोनी येता त्या वेळार आपलें काम करता. तुवें ताका मेळत तो चाकर सुभागी. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, तो ताका सगळ्या आपल्या दौलतीचेर सत्य दितलो. पूण बास्कोळ चाकर आपणाच भितर अशें म्हणत जाल्यार म्हजो दोनी येवंक काळाव करता आनी आपल्या बाराबोरच्या चाकरांक मारूंक आनी बेबद्यां बाराबर जेवंक आनी पिवंक लागत जाल्यार तो राबो नासलोल्या दिसा आनी तो नकळो आसलो घडयेर त्या चाकराचो दोनी पावतलो आनी ताका भायर घालतलो आनी ताची गोत दोंग्या सारकी जायशी करतलो. तुवें सगळीं रुदन करतली आनी दांत किर्लितली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाकाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, म्हजो एक इश्ट आसलो आनी तो सदांच दर दिसा सकाळचे सकाळीं म्हाका वॉट्सॅप मॅसेज धाडटालो, गुड मॉर्निंग आनी बरो दीस सावंड येवन. पयर ताची मॅसेज येवंकूच ना आनी परतेंच जाल्यार ताचे दुयेन मॅसेज घातली, माय डॅड एक्सपायर्ड. म्हजो पाय ओंतल्लो. इतली दूख लागली, ताका देखून खबर नासली केन्ना ताचेर मरण येतलें तें. आनी देखूनच आयज जेजू आमकां उगडास करता. जेजू आपल्या शिसांक म्हणलें, तुमी सोमी केन्ना येतलो तो तुमी नकळत, देखून जागृत रावात. आनी जागृताय कसली? कुडीची जागृताय न्हू. आमी जाणव एक दीस तरी आमी न्हिदोनाव जाल्यार आमच्यान दुसऱ्या दिसा कांयच करूंक जायना. तकली फोडटा आनी कितें आतां, कित्याक न्हीद बरी जावंक ना. कांय कांय रागार जातात, पूण तसली न्हीद जेजू सांगना. जागृताय जाचे शुभ वर्तमानांत जेजू सांगता ती जावन आसा उत्तमीक जागृताय. That we are ever ready when the Lord comes with His call. आनी बरे भाशेन सांगता, समजता ते भाशेन. चोरूंक येता तेन्ना सांगून येना, जाल्यार तो पिसो आसतलो. सांगून हांव आयज तुमगेर चोरूंक येता
जाल्यार घराची राखणदार करपाची, पुलीस सगळे सर भोंवती दवरपाचे. जेजू एके भाशेन आमकां उगडास करता. देवान आमकां जिवीत दिलां. जायते फावटी आयज काल आमी जाणाव कित्याक दोतोरांची गिन्यांनी तें वाडलां केन्ना भुरगो जातलो हें सगळें ते सांगतात. पूण कोणाच्यानूच आयज सांगूंक जायना केन्ना मरतलो. आमी जाणो हे मारेकार पिडेंत जायते जाण आमचे भाव भयणां अंतरल्यांत. पूण मरण अकस्मात केन्नाच येवंक जाता. आनी असल्या वेळार आमी तर ओत्मीक वाटेन आमी तयार ना जाल्यार जेजू म्हणटा आमची गोत त्या चाकरा भाशेन. आमचें जिवीत म्हणल्यार एक सेवा. बरे भाशेन आमची कुडीची आनी आत्म्याची आमी सेवा करता. बरे भाशेन जें जें आपोवणें आमकां दिलां त्या त्या आपोवण्यांत आमी जियेता तेन्ना आमी बरी सेवा करता. पूण जरी तरी आमी हेंच जिवीत आमी बरे भाशेन जियेना तेन्ना एके भाशेन त्या चाकरा भाशेन दोनी येतलो तेन्ना आनी आमी आमचो हिशोब दिवंक जाय. त्या त्या वेळार आमी कितें करूंक जाय तें आमी करूंक ना जाल्यार दोनी कितें करतलो तो जेजू ह्या आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां सांगता. आमकां नोकरेचो काडटलो. म्हणजे जिवीत तुजें सोंपलें आनी सासणाक थंयसर दांत किल्लो तरी रुदन करतली तें जावंक पावतलें आमचें सासणाचें तिकान. देखून आमी आमचें ओत्मीक जिवीत चोतरायेन जिवंक एक एक घोडी देव आमकां दिता. ते घोडयेंतल्यान देवाचें बरेंपण देवाची कृपा घेवन आमी जिवंक आनी भाशेन आमी पातक पयस धरून आमी जिवंक आनी करूंक देवूच आमकां आपली कृपा घोटाय दिता. पवित्र आत्मा आमकां भासायला. पवित्र आत्मा आमकां बरें आसा तेंच सुचयता. पूण जायते फावटी आमी हें बरें कितें सुचयता तें कुशीन धरून सैतान कितें नाळटा तेंच आमी करूंक पावता आनी हे भाशेन हे वायट चाकरां भाशेन आमी आमचें जिवीत जाता. आमच्या जिविताचे दोनी आमी न्हय देव दोनी आमच्या जिविताचो. आमी फकत कारबारी कशे जिविताचे. मान्यावंत आग्नेल अशेंच जियेलो. ओत्मीकतायेन सदांच जागृत तो आसलो. आनी शेकी ताचो वेळ पावलो तेन्ना पुलपीत रातान तो पडलो तेन्ना ताच्या वडिलान ताचे लागीं विचारलें तुका ओत्मीक तयारी करूंक कुमसाराची गरज. आनी पाद्राक सांगलें ना हांव जागृत आसा एके भाशेन ओत्मीक वाटेन हांव सदांच तयार आसा. तर प्रितीच्या बाबा भयणीनो आयज पाद्राकूच फुडें घालून आमी मागुया आमी ओत्मीकतायेन जागृत रावंक. म्हणजे बरें आसा तेंच करूंक आनी वायट आसा तें पयसावंक प्रयत्न करूंक आमी वावरुया. हीच कृपा देवा लागीं आमी सांत आमी मागुया. Om cei casa do vortea Sukanedu soram gele Jesus duka betoita Sukanedu soram gele Jesus duka betoita Utka chân tên bia
사죄 부지 보리 제수 몬차더로라 그 사죄 부지 보리 제수 몬차더로라 म्हज्या बाबा भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर बलिदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेव सर्वेस्परा एकेच बोळये वरवीं आमकां तुजी आपणायलेली पोरसां तुवें करून घेतली दोयाळपणी तुजे पवित्र सभेक एकवटांत आनी शांतीन सांबाळ हे आमी मागतां त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमची सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशी आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदेदार आनी सासणाच्या देवा स्वर्ग काणी आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो काही दोनेतीचो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण समरमतां जिव्या बाबार्थान ताचें पुनर्जीवनपण परगटां तीर बरबाशान ताचे महिमेवून तेण्याक कोतरेकतां देखून आतां देवदूतान भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतां Povet, Novarazzo sorvesporto Sugare sosa Bolia tuja voi papa Usorgi Tuka soy Sorvespora cenave Yata taka soy Usorgi Tuka soy बाबा करस तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खोशेन कोस्त मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोची तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी सस्नीक कराराचें रगत पातकांचें बोगसुडें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोतेलें हें म्हज्या उगडासाक करात Babartacho good porgochuya Tuja cursa Ani puno chivon pona vorvi Tu venam kasoro ili somnia Sosaracha sorvonara Amchi sorvonko Bapa जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडूंची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या बागयोन बाबा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बाबा
आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरमोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागोतींत मेलेल्या समेस्तांक तुजें पोडचोडीत मुखार मोड पडून फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया करून आमी मागता. अंकवार मरी देवाची माई संगती भाग्यवंत सुजे तेचो निश्कलंक पोती भाग्यवंत दवरून दिता. आनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान स्वर पदवीदार बापा स्वर वंदन आनी स्वर वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमच्या जिविता खातीर जें देवाचें एक देणें आमकां तेच बराबर ह्या जिविता उपरांत आमकां सासणाचें जिवीत आसा. आनी ह्याच जिविताक सदांच आमी तयार आसूंक देवाचें आपोवणें आमकां येता तेन्ना हे वेळार आमी तयार आसूंक आमकां कृपा घोटाय जेजून शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान आमी मागुया. आमचे बाबा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें राज्य आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी. आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां तारणेंत पडूंक दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सुवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरुंडाराची सुक्रिस्ताची येण्याक आमी बरमेशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुमिया जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेचे बाबार्थाचेर दिश्ट घाल. आनी तुजे कशें परम तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सची येता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुमिया जेजू क्रिस्ताची शांती आनी मोग तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. तेच मोगान एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दी. देवाचे शेळये संवसाराचेर पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचेर पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचेर पाप काडटले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी शेवंक वेता. ती आमचेर झडटी आनी कास्ताडी ना जावंक पूण तुजेच काकुतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. ओचतोपण चेबोंत जाल्लो जेजू जो आयज किरीत भाशेन आमकां उडास करता. ओत्मीक जागृतायेन जियात. कित्याक आमकां देवान सदांकाल ह्या संवसारांत जिवंक रोचूंक ना. आमकां सासणाचें जिवीत आसा. हेंच जिवीत आमकां फावो जावंक आनी आमी सदांच कृपेन जागृत आसूंक हो जेजू आमकां घोटाय आनी बोळ जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी. सोमिया तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्याच एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोली परी हांव तुका वेंग मारतां
आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोडशिलो कोरसोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, तुवें काकुदीन आमकां दिल्लें जेजूचें मांस रगत आमच्या पिडेस्त तोत्म्यांक भरपूर भलायकी दिवं आनी सगळें आमचें जिवीत तुका मानता तसलें जावच्याक आमच्या काळजांची उर्बा अदीक आनी अदीक वाडोय. हें आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. उपकार जे मेळ्ळ्यात ताची कळोवणी आमी जाणा. 1 वर्स अदीक जालें आमची भयण आन्ना गोन्साल्वीस जी युकेंत तिका कांकराची पिडा जाल्ली आनी जायते फावट हांगासर पाद्रागना वरवीं मागूंक लायिल्ले. 2 दीस फाटीं तिका तिचो निमाणो रिपोर्ट मेवला आनी रिपोर्टा वरवीं कांकराचें एक सेल देखून ताच्या जिवितांत तिच्या कुडींत ना म्हूण सांगलां. देखून सगळीच खुशालकायेन बरोवन देवाक दिनवासूंक आनी वाकाणूंक आनी कितें भाशेन मानया भोंवताक मेळक दिनवासूंक कितें भाशेन एमेसान सांगलां. तिका जायतो बाबार्थ पाद्रागनालाचेर आनी ती अशेंच म्हणटाली, म्हजेर कांकराची पिडा येवं कितें येवं पूण पाद्रागनेल म्हाका सोडचो ना. आनीच बाबार्थान तिणें मागलेलें तें तिका फाबो जालां. देखून आयज देवाक ती दिनवासता. तिचे बराबर आमी देवाक दिनवासता तिच्या तीर ओकोण बाबार्था खातीर. आनी जे परी सुरवातेक मागलां आयज दुसरें ऑपरेशन आसा लीना फेर्नांडीसाचें कांकराचेंच. पाद्रागना वरवीं तिकाय हेच भाशेन पूर्ण पेकोवणी मेवल्यार पुरो म्हूण आमी मागुया. त्याच बराबर आमची इंतेसवां उपकार मेळ्ळ्यात देखून आमचे दिनवास बराबर घेवन ह्या नव्यानाचे मागण्यांत आतां वांटो घेवया. उपकार मेळूंक मागणे. सर पदवीदार देवा, आमच्या सर्गीच्या बापा, आमचे सोडोवणे खातीर तुजी मानावड दिनवाशी मोनान आमी अडकता आनी हेच खातीर तुज्या वेंचून काडिल्ल्या सेवकां उदेशी वचून लेगून तूं करून दाखयताय म्हूण मानता. तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशे परी चलूंक जाय दाखोवंक तुजो विस्वासी सेवक मान्या बोताग्नेल एक नमणो कसो आमकां दिलोय म्हूण तुका दिनवासता. आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उसवाडान मान्या बोताग्नेलाच्या भाग्यवंत जिविताची देख आमी घेवंक पावल्यार पुरो म्हूण काळजांतान आमी मागता. तशेंच आतां मान्या बोताग्नेल तुज्या पुताच्या जेजूच्या अनंतबरी जिवितांत भागीदार जालो म्हूण दाखोवंक उपकार. कितें भाशेन हे आमचे लीना फेर्नांडीस हिका आनी त्याच बराबर आमच्यो सबार गरजो आसात त्यो मनान घेवन अगेपणान बाबार्थान पाद्रागना वरवीं देवाक आमी उबारुया. एक कोणाक अशी फावो कर म्हूण आमी विनयता. सांताचो मान मेळूंक मागणे. ओगोणीत काकुतीच्या देवा, सरपट पडून तुज्या पांयां सरशी आमी मागता व्हडा विस्वासान तुजी खोशी आनी आमच्या बरेपणाक उपकारता जाल्यार मान्या बोताग्नेलाक सांताचो मान फावो कर. आमचे पवित्र सभेचे इगोर्जेचे उगड परगटणे उदेशी हे आमी मागता आमचे सुमया जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन. पिडेवंतांचेर किरीत आशिर्वाद. सर्वेस्परा आमच्या दयाळ आनी काकुत्सार बापा, आमच्यो अस्कोताय सुसूंक आनी आमच्यो दुखी भोगूंक तुवें तुज्या एकल्याच मोगाच्या पुताक ह्या संवसारांत धाडलोय. आनी आयज किरीत भाशेन तूं आमकां उगडास करता जागृत रावात. ताचेरूच बाबार धरून कालतेपणी आमी मागता. ह्या आमच्या पिडेवंत बाबा भयणीचेर बोलेपणान तुजो किरीत आशिर्वाद घाल. तांकां कुडीची घोटाय
आत्म्याचें तीरपण दुखी कोतींनी सोंसणी काय भलायकेची पुर्णताय दी. तांच्या जिवितांत तुजी शांती करमोग आनी बरेपण भरपूर आसूं. तांच्या कुस्तां दुखान ती तुजेरूच बाबाड दवरून आनी तुका ती अनुभव. हे परी बाबा भयणीच्या एकपटान ती सदां काल मोगान जिवन संतोशान तुका बाकाणू. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुमिया जेजू क्रिस्ताची शांती मोग आनी पेखोवणी तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पददार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. आत्मीकतायेन जागृतायेन जिवंक तुमकां धाडटा. देवाचे बरोबकार. स्वर्ग संसाराच्या कुदोया बाबा मोगाच्या आशेत लावल्या तुझी पोरसा aldaras matadramena Urbosha gordon warda Bagoy deva kalsa chida Falsamyar tuja burkya Deyaskari sorga raja Urbosha gordon warda Bagoy deva kalsa chida Falsamyar tuja burkya Deyaskari sorga raja